कोरोनाची गती जावपाक लागल्या उणी. भारतीयां बरोबर गोंयकारांकय खोशयेची खबर. फाटल्या 24 वरांत 46,000 केशींची जाल्या नोंद. एकूण आंकडो पावला 75,97,000चेर. कंत्राटदाराच्या कामांतल्यान पैशांचो सारको जायना वापर. 10 लाख रुपयाचे काम दिल्यार तातूंतल्या 5 लाख रुपयाचोच खंय जाता वापर. कंत्राटी कामांतल्यान जाता भ्रष्टाचार. मुख्यमंत्र्यान केले मान्य. आता लोकांनीच करची खंय उदरगतीची कामां. गोंयांतले चकचकीत रस्ते सोदपाची गोवा 365 ची मोहीम चालूच. हे खेपे घडटले कुंकळी इंडस्ट्रियल इस्टेटीतल्या रस्त्यांचे दर्शन. गाडी चलोवप्यांक आडावन धरचो पडटा श्वास. रस्तोय घेता निमणो श्वास. येवकार, हांव शिवेंद्र तारी. पळयात खबरो विस्तारान. कोरोना महामारी अजूनय सोंपूंक ना अशें आसलें तरी लोक मार्गदर्शक सुचोवण्यांक पाळो दिनात आनी सरकारी अधिकारी ह्यो सुचोवण्यो प्रभावीपणान चालीक लायतना दिश्टी पडनात, धरून जिल्लोधिकारी. ऑनलायन प्रमाणपत्रां मेळोवन दिवपाचें आश्वासन दिवन लेगीत लोकांक वेगवेगळ्या प्रमाणपत्रां खातीर अजूनय लायनीन उबे रावपा बगर पर्याय ना. येणावळ प्रमाणपत्रां आनी हेर कागदां मेळोवपा खातीर लोकांक मामलेदार कार्यालया मुखार लायनीत उबें रावचें पडटा. मामलेदार कार्यालया सावन हेर सरकारी कार्यालयांनी लोकांच्यो गिट्टी पडटात. म्हत्वाची गजाल म्हटल्यार कोरोना वेवस्थापना खातीर वेगवेगळ्यो मार्गदर्शक सुचोवण्यो चालीक लावपी हेच अधिकारी. कोणाचें कितें एप्लिकेशन आसा रेजिडन्स सर्टिफिकेट जावं इनकम आसूं कितें आसूं ऑर एनी अदर आमी तें सिस्टमॅटीक तेंचें क्लियर करून तांकां तेंचें काम करून दितात आनी लोकांनी बेश्टें आबूज जावन हांगा गर्दी करप ना. स्पेशली फॉर रेजिडन्स सर्टिफिकेट ह्या लास्ट 2 वीक जाले हांगा कंटिन्युअस लायनी लागतात. सो लोकांक अपील करता की कितें तुमचें कसलेंय बारीक सुद्दां काम आसूं तें आमी विदीन 2 days whether it is certificate or any certified copies दिवपाच्या विदीन 2 days आमी ते क्लियर करता. फक्त इतलें आसा की पेशन्स दवरा आनी कोविड-19 स्प्रेड करपाक दिवं नाका. कोरोना खातीर न्हू सगळ्यांका घरा कडेन इनकम बंद जाल्लो आहा आनी हो खंय तरी गृह आधार हो एक इनकम लोकांक. सो तो खंय तरी बंद जायत. ताका लागून हे बेगीन रिन्यू करपाक लागून लोक कितें जाला आपल्या हेल्थाचे जिवाचे सोडून धांवून येयला रिन्यू करपाक. हे एक्चुअली पॅन्डेमीक हे आसतना हेतून हे रिस्की लोकांची लायफा वांगडा आमी ऑलमोस्ट लायफा वांगडा खेळ्या भशेन जाता. सो गव्हर्मेंटा कडेन म्हाजी एक रिक्वेस्ट, एक सजेशन कशें आयज कितें जाल्लेलें आसा, टोटल गोंयची इकॉनॉमी आसा ती कोलॅप्स जाल्ली आसा. आयज गव्हर्मेंटा कडेन पयसो ना आनी आयज तेंच्यांनी जी स्कीम एनावन्स केलेली ती स्किमाचे ते पयशे दिवंक शकना आयज लोकांक. सो आयज ते लोकांक जेन्ना पयशे दिवपाक शकना तेन्ना तेंच्यांनी एक स्टंट केलेलो आसा. कित्याक बाबा गेले आतां 3 म्हयन्याचे लोकांचे पयशे पेंडींग आसा आनी तांकां ते घालपाक जायना, ताकत ना गव्हर्मेंटा कडेन. कित्याक गव्हर्मेंटाची इकॉनॉमी कोलॅप्स जाल्ली आसा, गव्हर्मेंटा कडेन फंड्स ना. कित्याक आयज आमी पळयता की लोकांची सॅलरी दिवपाक, गव्हर्मेंट एम्प्लॉयची सॅलरी दिवपाकूच गव्हर्मेंटा कडेन पयशे ना. सो हे पयशे एवॉयड करपा लागून तेंच्यांनी हो स्टंट केल्लो आसा गव्हर्मेंटान. आनी तेज्या लागून तेंच्यांनी कितें केलेलें आसा, जी बाबा सर्टिफिकेट जेंकां गृह आधाराची बेनिफीट मेळटाले तेज्या लागून तेंच्यांनी अशें केलेलें आसा की बाबा जे लोक आसा तेंच्यांनी परत आपली रिन्यू करपाची. सो तेज्या लागून आयज ही गर्दी आमी पळयता पळय मोरमुगांव म्युनिसिपालिटीन ती फक्त रेजिडन्स सर्टिफिकेट RC काडपाक लागून आनी दुसरें म्हणटा तें इनकम टॅक्साक लागून. तेज्या लागून आयज लोकांची गर्दी पडलेली आसा थंयसर. आनी आमी पळयता की इलेक्शन येवपाचें लागीं जाल्लेलें आसा. इलेक्शन 1 वर्स उरलेलें आसा, तेच्या पयलीं कावन्सील इलेक्शन येवपाचें आसा. सो आयज हे आमदार जे आसा ते बेनिफीट घेवपाक लागून हे गव्हर्मेंटान अशें डिसिजन घेतलेलें आसा. आख्खे गोंयचे म्युनिसिपालिटीचे इलेक्शन्स आतां आनी 1-2 म्हयन्यान आसा. तेच्या लागून ते लोकांक आपल्या कडेन हाडपाक सोदता. कित्याक तेजी लायफ सर्टिफिकेट जाय पडटा. लायफ सर्टिफिकेट आमदार इश्यू करता, नाजाल्यार गेजेटेड ऑफिसर. सो गेजेटेड ऑफिसर गव्हर्मेंटानूच तांकां सांगलें आसा तुमी कोणाक सायनी दिवं नाका म्हणून. तांकां सगळ्यांक कंपल्सरी आमदारा कडेन वयचें पडटा लोकांक. सो हे आमदारा कडेन वयचें पडटा कित्याक लोकांक आमदारा कडेन गर्दी जाता, थंयसर वयता ते बेनिफीट घेवपाक. आमदार तांकां सांगता आपूण तुका सायन दिता बट तुमी इलेक्शनाक आपल्या बरोबर रावूंक जाय नाजाल्यार आपूण तुजी कॅन्सल करतलो अशें आमदार सांगता आनी तेजे जे सपोर्टर आसता अशें लोकांक सांगता. गोवा 365 खातीर वास्कोच्यान हिरू महाले. कंत्राटदाराच्या कामांतल्यान पैशांचो सारको वापर जाल्ल्याचे दिसून येना. कंत्राटदाराक 10 लाख रुपयाचे काम मेळ्ळें आसत जाल्यार तातूंतल्या 5 लाख रुपयाचोच वापर जाल्ल्याचे दिसून येता अशें म्हणत मुख्यमंत्र्यान भ्रष्टाचार जाता ही गजाल मान्य केली. देखून आता लोकांनीच उदरगतीची कामां करची अशें ताणें सांगलां. मनरेगा येवजणे खाला तिळारी कनाल निवळ करपाचे काम मंगळारा हातात घेतले.
ह्या वेळार मुख्यमंत्री उलयतालो. आप मजत गट आनी गांवांतल्या हेर संस्थांक हातीकडेन धरून उदरगतीची कामां करपाक जाय. अशें केल्यार थळाव्या लोकांकूय काम मेळपाक शकता अशें तो म्हणटालो. आमी एकदां पळयता 10 लाखाचो टेंडर काडटा, तें काम जर तुमी करीत जाल्यार 5 लाखांनी जाता आनी बरें काम जाता. कारण ते बाकीचे सगळें आमकां सगळ्यांक खबर आसा. पयले 5 लाख कशा पद्दतीन ते कॉन्ट्रॅक्टर आनी बाकीच्यो त्यो गजाली नाका म्हाका. पण आमच्या गोंयकारांक जर मेळटले आसत जाल्यार समेस्त गोंयकारांनी आमच्या तरणाट्या भावांनी आनी भयणींनी आपुणून फुडाकार घेवपाक जाय. हांवें सगळ्या डिपार्टमेंटाक इन्स्ट्रक्शन्स दिल्या की आमचे जर भाव आनी भयणी हे काम फुडाकार घेवंक शकता आसत जाल्यार आमी नॉमिनेशन बेसिसचेर सुद्दां तें काम दिवं येता. अशा पद्दतीचे एग्रीकल्चर ओरिएंटेड आसतले, WRD ओरिएंटेड आसतले, RDA डिपार्टमेंटाची कामां आसतली, वेटरनरी डिपार्टमेंट, वेगवेगळ्या डिपार्टमेंटाची कामां जी पीपल ओरिएंटेड आसा, शेताची कामां आसा, ही तुमी फुडें घेवन आमच्या डिपार्टमेंटाक प्रपोजल दिवचो की आमचो हो सेल्फ हेल्प ग्रूप हे तुमचें काम करूंक सोदता. काम तुमी करात, पयशे आमची दिवपाची तयारी आसा, दिसावडोय दिवपाची तयारी आहात. बट तें तुमी काम करीत जाल्यार तें काम बरें करूंक शकता. कोण तरी भायल्यान खंयचो तरी लेबर येवन करतलो तें काम जाल्यार तें जावचें ना. आमकां जाय तशें जावचें ना. चाळ्यांतल्यान गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार. सांगेचो आमदार प्रसाद गांवकाराक भाजपान चोय वटेच्यान घेरपाचो यत्न केला. निमित्त IIT आनी संजीवनीचो IIT प्रकल्प परत सांग्या हाडटा अशें कालच प्रसादान म्हणिल्ले. प्रसाद गांवकार गोंयकारांची दिशाभूल करता अशें म्हणत भाजपाचो फुडारी दामू नायकान ताका फटींग म्हटलो. जाल्यार सांग्याच्या शेतकारांक हातीकडेन धरून प्रसादान गोंधळ घातला. तो राजकारण खेळटा असो बॉम्बगुळो रमेश तवडकरान प्रसादाचेर घातलो. मेळवलीकारांक IIT नाका जाल्यार सांग्या हाडात, कोण विरोध करचो ना अशें प्रसाद गांवकारान म्हणिल्लें. तशेंच सांगेच्या ऊस शेतकारांचे शिष्टमंडळ घेवन ताणें सोमारा मुख्यमंत्र्याची भेट घेत एक प्रस्ताव मांडलो जो मुख्यमंत्र्यान मान्य केलो ना. ताचे हे भुमिकेचेर भाजपाच चाळवली. प्रसाद गोंधळ घालता, राजकारण खेळटा, फट उलयता, निष्क्रिय आमदार अशें म्हणत भाजपा फुडारी दामू नायक आनी रमेश तवडकरान पत्रकार परिशद घेवन ताका वडीर काडलो. पळयात. सांगेचे आमदार प्रसाद गांवकर हाची प्रेस कॉन्फरन्स तुम्ही सगळ्यांनी पळयल्या. धादांत खोटेपणां फटींगपणां जी उलोवपाची आसा ही ताज्या तोंडांतल्यान ताणें व्यक्त केल्ली आसा. हें राजकारण जें पळय चल्लां तें राजकारण एकदम चुकीच्या पद्दतीन चलिल्लें आसा. कारण हे विरोधी आपल्या मतदारसंघात आपली निष्क्रियता, आपूण कितलो कमी पडला हें लिपोवपा खातीर आपण आतां सांग्या खातीर जागो अवेलेबल आसा ती सांग्यार हाडची बीन म्हण. वेळ कमी आशिल्ल्या कारणान आनी तो सिग्नेचर प्रोजेक्ट फास्ट जावचो कारणान त्या हेल्थ मिनिस्टरान आपण इनिशिएटीव घेवन ती आपल्या 70 सारख्या हातून भितर विधानसभेन उलयल्ले आसा. आनी कसलेंय काम जालें की तातूंत भितर खेळ खंडोबा हाडपाचो, कसलेंय काम जालें ताचे भितर आरोप करपाचो, हें पळय चल्लां. हें फक्त निवडणुको आनी आपली पोटां भरपाची म्हणून परत एकदां सांगता, ह्या IITचो प्रोजेक्ट जो सांग्या वयले ताचेर आरोप जे आसा ते त्या आमदारान लोकां मुखार सांगचे की ही जागो आपूण कितलो प्रयत्न केलो तो. केवळ सांगे तालुक्याचेच शेतकार ना, म्हणजे काणकोणचे आसा, बिचोरचे शेतकार आसा, हांगा पेडण्यांचे शेतकार आसतना सुद्दां केवळ सांगेच्याच शेतकारांक घेवन जो आसा एक गोंधळ निर्माण करपाचो आमदार बाब प्रसाद गांवकर हे सतत करीत आसा. की गेले सादारणशे 7-8 म्हयने सरकार हाजेर प्रामुख्यान अभ्यास करता आसतना दर वेळान जे आसा न्ही हांव आसत की हांगा आदले खासा नरेंद्र सावयकार आसत पक्षाचे अध्यक्ष जावन हांचेर आमी सादारणशे 8-10 बैठको घेतल्यो आनी हातूंतल्यान शेतकाराक कसो सर्वायव करपाक जाय ही भूमिका सातत्यान जे आसा सरकारा समोर दवरली आनी सरकारान ती मानून घेतली. मुख्यमंत्र्याक ती पटली. केवळ तो उलयल्यान गेले न्ही, मग शेतकरी आनी सरकार हाजे मध्ये तो एग्रीमेंट जातलो आनी अशा तरेचो प्रस्ताव शेतकऱ्यांनी मानून घेतलो आसा. म्हाका दिसता अशा तरेचे एक व्यवस्थितपणे एक नियोजन करून शेतकऱ्या समोर प्रस्ताव दवरून मांडत असताना की शेतकऱ्या भितर एक प्रकारचो एक अविश्वास निर्माण करून हे चला ते बरोबर न्ही अशा तरेच्या शेतकऱ्यांमध्ये एक गैरसमज निर्माण करपाचो प्रयत्न चालू. गोवा 365 खातीर पणजेच्यान श्यामचारी. प्रसाद गांवकार आणि IIT सांग्या व्हरपाच्या संदर्भात मुख्यमंत्र्याच्या सेटिंग ह्या उतरावयल्यान गोवा फॉरवर्डाचो सुप्रिमो विजय सरदेसाईन मुख्यमंत्र्याक अडकित्यात धरला.
IIT हे सेटिंग आसत जाल्यार गोंयांतले हेर प्रकल्पय सेटिंग आनी सेटिंगांतल्यान जल्माक आयिल्ले जमीन व्यवहार काय कितें हें ताका जाणा जावन घेवपाचें आसा. मेळावलेकारांक IIT नाका आसत जाल्यार सांग्यार ताका येवकार दितात. थंय हो प्रकल्प व्हरपाक कोणाचोच विरोध आसचो ना. सांगेचो आमदार प्रसाद गांवकारान म्हणिल्ले. ताच्या ह्या स्टेटमेंटाचेर प्रतिक्रिया उक्तायतना प्रसाद IIT जमनी बरोबर सेटिंग करपाक सोदता अशें मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान म्हटलें. सांग्याचे जमनीचे टायटल सारके नसले आनी देखून सरकाराक तो सत्तरीत शिफ्ट करचो पडलो अशें मुख्यमंत्र्यान सांगलें. प्रसाद गांवकार जो उलयता पळय IITचे म्हाका दिसता प्रसाद गांवकार ते जमनीची डिलां करूंक भोंवतालो. ताका सारकें खबर ना. त्या जागेचे डील करूंक तो भोंवतालो. ते खंय तरी सेटींग सारकें जालें ना तेजें म्हणून पयलीं जागा दिना म्हटली. आमी सांग्या वयल्यान IIT सत्तरीन हाडचेच नासले. सरकारान डिसायड केला थंयच दितले आसले. जो मदली जागा आसली ती बी गव्हर्मेंट विकत घेवपाक तयार आसली. पूण हेजें सेटींग सारकें जालें ना म्हणून म्हाका दिसता पयलीं ती सरकारान दिवपाक केली ना. वॉट एवर आय थिंक इट इज तो ताजे म्हणटा तें ओन लँड. म्हणजे हांवें चार्ज घेतलो तेन्ना चवकशी केली जाल्यार ती तेजी पयलीं दिवपाक बी तयार जाल्लो सगळें आनी मागीर दिना जालें. सांग्यार जागाच जर दिवपाक क्लियर नासलें टायटल जाल्यार थंय करतले तरी कशें. प्रमोद सावंताक सपोर्ट करपाचो BJP सरकाराचो एक आमदार ह्या आमदाराचो हो अपमान. पूण हो फक्त आमदाराचोच अपमान न्ही. हो सगळे सांग्याच्या जनतेचो अपमान. जो आमदाराक मुख्यमंत्री म्हणटा सेटिंगांनी इनवॉल्ड आहा. हो आमदार सिटींग काय स्लिपींग तें आतां कितें तें कळटलें. सो टायम ओनली विल टेल वेदर द सिटींग MLA whom the chief minister is accused of setting is sitting or sleeping. कित्याक आज लोकांक गोंयचे जनतेक व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट जे सेंटराचेर हाडिल्ले प्रोजेक्ट हातूंत कंप्लीट लॉस ऑफ कॉन्फिडन्स एंड फेथ जाल्लें आहा. लोकांक विश्वासूच ना हे प्रोजेक्ट कितें ते. आनी वेन प्रॉपर्टी सावंत रूल्स द रूल्स ऑल द प्रोजेक्ट्स आर अबाउट प्रॉपर्टीज ओनली. डबल ट्रॅकिंग ऑफ रेल्वे नाजाल्यार हें कितें तें इलेक्ट्रिसिटी ट्रान्समिशन लायन्स नाजाल्यार तुजें म्हादयचें डायवर्जन हातूंत सगळें देर इज सम सेटींग इनवॉल्ड. सेटींग म्हणटा तें उतर मुख्यमंत्र्यानूच सांगिल्लें आहा. सो हो सेटिंगाचो सरकार हें मुख्यमंत्र्यान आपल्या तोंडानूच सिद्ध करून दाखयल्लें आहा की हो सरकार सेटिंगाचो आनी सेटिंगां करून एक गोंय व्हरून विकूंक सोदतात. गोवा इज ऑन अ फास्ट ट्रॅक सेल इन 2020. गोवा 365 खातीर पणजेच्यान समीप नार्वेकार. आतां घेवया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. परतून एक फावट रस्त्याचो विशय. हे खेपे कुंकळी इंडस्ट्रियल इस्टेटी घडलो. हो रस्तोय बऱ्याच तेंपा सावन जाम जाला. गोवा 365च्या कॅमेऱ्यांतल्यान तो सुटलो ना. घेवया ताचे भलायकेचो नियाळ. गोंयभरच्या रस्त्याचे दर्शन घडोवपाची मोहीम गोवा 365 सुरू केल्या. हो कुंकळ इंडस्ट्रियल इस्टेटी कडलो रस्तो. डांबरी हॉटमिक्स रस्तो हे फास्केत तो बसना. धुल्ल चिखल आनी फोंडकुलांक लागून लोकांच्यो कितल्योश्योच तेंपा सावन कागाळी येत आसतात. भौशीक बांदकाम खात्यान सुबुद्ध जावचो. हो रस्तो बेगोबेग दुरुस्त करचो आनी आंग दुखी आनी गाडयांचे लुकसाणी पासून आमकां वाटोवचे हे तेंचे गाराणे. रोड आमी सदां हिंगा आहाय आनी आमगे सदां वर्कशॉपार हांव येता. बट हे रोडार येवन थिंगा कितलेच जाण फोट आनी व्हड 3 पाट सारकलो. तो 3 पाट सारकलो पोत्तून तो आस्तेच फोंड पडत आनी हेवी व्हेकल्स सगळे इंडस्ट्री वयताय न्हू. येताय ते ब्रेक मारताय आनी आस्ते थिंगा फोंड पडत आहाय आनी हेची कोणूय खबर घेयना. आनी हेचे मुखार केदोन जातात तेय आमकां कांय खबर ना. आनी एक्सिडेंट चड आमकां आमगे मंत्र्याक कोणाकूय येन तेणे हेची नदर मारची आनी आमकां कितें बरें आहा तें करचें. ओके. आनी एक्सिडेंट चड जाता अशें. हय एक्सिडेंट चड जाता. हेजे पयलीं मनीस सामको मनीस मेल लगच मनीस सामको मेल लगत जाल्यार आमी तेमकां उठायले आनी ते स्पीड ब्रेकर मातशें ते बरें करचे आनी तो रोड मातशें क्लियर करचो. गोवा 365 खातीर कुंकळेच्यान रमेश नायक रावत. कुंकळे इंडस्ट्रियल इस्टेटीन एकल्याचो बळी गेल्यार 2 सप्तकाय जाले नात.
जाल्यार मशिनान आडकून आनी एका मनशाक जीव वगडावचो पडलो. मंगळारा ही घडणूक घडली. आंध्र प्रदेश, केरळा सयत दक्षिणेकडल्या राज्यांनी घोग्यांनी पावस पडटा. तेलंगण आनी हैदराबाद शारांनी हुंवार आयिल्ल्यान परिस्थिती हाती भायर गेल्या. पावसान फाटल्या 20 वर्सांचो विक्रम मोडला. बंडलगुडा भागात घराचेर पालसण कोसळिल्ल्यान 2 म्हयन्याच्या बाळका सयत 9 जाणांक मरण आयलें. पावसान तेलंगणात 15 तर आंध्र प्रदेशांत 6 जाणांचो जीव घेतलो. राज्य सरकारान सगळ्यो खाजगी संस्था, सरकारी कचेऱ्यो आनी हेर सेवां खातीर घराकडल्यान काम करपाची सुचोवणी दीत बेरेस्तार मेरेन सुटी जाहीर केल्या. पुलीस प्रशासनाक सज्ज रावपाचे आदेश दिल्यात. ओडिशांतय पावसाक लागून गजपतींतल्या 12 गांवांतल्या 500 जाणांक सुरक्षीत सुवातांचेर व्हरून दवरल्यात. 117 वर्सां उपरांत ऑक्टोबर म्हयन्यांत इतल्या व्हडल्या प्रमाणात पावसाची नोंद जाल्या. हैदराबाद शारांत मंगळार मेरेन 20 सेंटीमीटर पावसाची नोंद जाल्या. 1903 उपरांत पयलेच फावट ऑक्टोबरांत विक्रमी पावसाची नोंद जाल्या. दक्षिण पश्चिम पावस आनीक एक सप्तकभर तरी रावपाक शकता. ताका लागून बिहार, झारखंड, उत्तर प्रदेश, कर्नाटका सयत हेर 9 राज्यांनी पावसाची शक्यताय आसा. ब्युरो रिपोर्ट, गोवा 365. परतून घेऊया एक व्यावसायिक विसव. विसावा उपरांत परतून एकदा येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. देशांतल्या कोरोना दुयेंतींचो आंकडो बरोच देंवला. फाटल्या 24 वरांत देशांत 46,791 दुयेंतींची नोंद जाली. 578 जाणांक कोरोनाक लागून मरण आयलें. देशांतल्या कोरोना दुयेंतींचो एकूण आंकडो 75,97,000 पावला. भारतात एकाच दिसात 46,790 कोविड-19 केशींची नोंद जाल्या. फाटल्या 24 वरां भितर 587 मरणांची नोंद जाल्या. जाल्यार 69,720 पेशंट बरे जाल्ल्याची सुखदिणी बातमी आसा. आज मेरेन भारतात 75,97,063 कोविड-19 पॉझिटिव्ह केसी नोंदयल्यात. एक्टिव्ह केशी 7,48,000 जाल्यात. 1,15,197 दुयेंतींक मरण येयलां. जाल्यार 67,33,328 पेशंट बरे जावन घरा गेल्यात. कोरोनान पिडलेली भारतांतली ही 5 राज्यां. महाराष्ट्रांत 16,01,000 केशींची नोंद जाल्या. आंध्र प्रदेशाचो आंकडो 7,86,000 पावला. 7,70,000 हो कर्नाटकांतलो आंकडो. तामिळनाडूंतल्यो केसी 6,90,000 जाल्यार उत्तर प्रदेशांतलो आंकडो 4,56,000 जाला. संवसारांतले एकूण परिस्थितीचेर नदर मारीत जाल्यार दिसून येता संवसारांत एकाच दिसात 3,38,000 पेशंट सांपडल्यात. एकूण संवसारीक केसी 4,06,00,000 पावल्यात. 11,23,000 जाणांनी निमणो स्वास घेतला. जाल्यार 3,03,00,000 लोक बरे जाल्ल्याची सुखदिणी बातमी आसा. आनी संवसाराचे फाटीवेल्या 5 कोरोना पिडिस्त देशांचो हो नियाळ. अमेरिका 80,19,000 नोंद करत पयले सुवातेर आसा. जाल्यार 75,97,000 केशी नोंदयत भारत दुसरे सुवातेर आसा. ब्राझिलांतलो आंकडो 52,51,000 पावला. रशियेंत 14,15,000 केशींची नोंद जाल्या. जाल्यार स्पेनांत 10,15,000 केशी नोंदयल्यात. गोवा 365 ब्युरो रिपोर्ट. इंडियन प्रीमियर लिगा उपरांत भारतीय क्रिकेट पंगड ऑस्ट्रेलिया दौऱ्याचेर वतलो. ह्या दौऱ्या खातीर कसोटी क्रिकेटीन 5व्या बॉलरा खातीर मुंबयचो शार्दूल ठाकूर आनी हैदराबादच्या मोहम्मद सिराज हांचे मदीं शर्यत आसा. सुनील जोशी हांच्या अध्यक्षपदा खाला बीसीसीआयची निवड समिती सप्तकाचे निमाणे कडेन भारतीय पंगडाची निवड करपाक शकता. भुवनेश्वर कुमार आनी इशांत शर्मा हे बॉलर दुखापतीक लागून IPLंतल्यान भायर पडल्यात. ताका लागून ऑस्ट्रेलिया दौऱ्या खातीरय हे बॉलर आसचे नात. देखून मोहम्मद शमी, जसप्रीत बुमराह आनी उमेश यादव हांचे जोडीक नवदीप सैनीचे नांव आघाड्याचेर आसा. ताका लागून 5वे सुवातेर शार्दूल की सिराज कोणाच्या नांवाची निवड जाता ते पळोवचें पडटलें. शार्दुलान ह्या नादी वेस्ट इंडिजा आड कसोटी पदार्पण केल्लें, पूण दुखापतीक लागून तो बॉलिंग करपाक शकलो ना. ब्युरो रिपोर्ट, गोवा 365. दक्षिण पश्चिम मान्सून म्हटल्यार परतीचो पावस आनीक एक सप्तकभर तरी रावपाक शकता. देखून गोंयान 22 ऑक्टोबरा मेरेन उटंगाराच्या पावसाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायल्या. आनी आयच्यो कोंकणी खबरो हांगाच सोंपतात. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv ह्या आमच्या वेबसायटीचेर पळोवपाक मेळटल्यो. ते भायर आमचो फेसबूक आनी ट्विटर अकाउंट फॉलो करात. मेळुया परत पळोवपाक गोवा 365. मोग आसचो.